ऑक्टोबर महिन्यात मॅरेथॉन करपाक सोदता सकाळ फुडें 5 ते 8:30 पर्यंत आनी ते मडगांवांतल्यान बायपासा वयल्यान ती वचून परत येवपाचें अशें तांचें चल्लां. तांचे खातीर तांकां ट्राफीक हेल्प जाय, आमच्या नॅशनल हायवे PWDची हेल्प जाय, कलेक्टराची हेल्प जाय, त्या खातीर ते म्हाका रिप्रेझेंटेशन दिवपाक आयिल्ले. हांवें तांकां सांगलां की म्हजो फूल सपोर्ट आसतलो. मडगांवांत फर्स्ट टायम ते करतात. मडगांवां मॅरेथॉन जायना, बाकी खूब कडेन वास्को जाता, पणजे जाता. वेंकटेश प्रभुदेसायान ताजे ग्रुपान फुडाकार घेतला, तांकां फूल सपोर्ट दिवपाचें हांवें थारायलां आनी वी वील सी दॅट दीस मॅरेथॉन इज सक्सेसफूल. सर, तो पयलेच फावटी मडगांव खंय तरी बरे स्टेप्स तुमचो सरकारा कडल्यान कितें तांकां आदार जातलो? ना, फूल सपोर्ट आसतलो. कितें ते सांगतले म्हाका कितें जाय जाल्यार मागीर सांगतले. ना, एक्चुअली खर्च भरपूर येता ताका. हांव उलयतां, तांणी अजून म्हजे कडेन खर्चाचें कांय उलोवना. तांणी सांगलां आमकां पयलीं हो सपोर्ट जाय. On behalf of Ballistic Runners Goa, आमचो रजिस्टर्ड ग्रुप, आम्ही एक मॅरेथॉन इंटरनॅशनली सर्टिफाईड नॅशनल लेवलाची अशी मॅरेथॉन 5, 10, 15 किलोमिटर्स आणि 21 किलोमिटर्स मडगांवां फॉर द फर्स्ट टायम घेवपाक केल्ली आसा. ही मॅरेथॉन एवरी इयर जातली ऑन द लास्ट संडे ऑफ ऑक्टोबर. एवरी इयर ही मॅरेथॉन आमी चालू दवरतले आनी हाका सर्टिफिकेशन इंटरनॅशनल लेवलाची आमी करपाची केल्ली आसा. आतांच आमी PWD मिनिस्टर श्री दिगंबर कामत तांकां मेळून आयिल्ले आसा आनी तांणी आमकां फूल सपोर्ट डिक्लेअर केला आनी आमचे हाजे फुडें मुवमेंट्स जातले फॉर परमिशन्स रिगार्डींग ऑल द रूट्स एंड वी हॅव ऑल वर्बली गॉट द परमिशन्स. सो द मॅरेथॉन will be held for the first time on the last Sunday of this October. Participation, since it is the first event, I would say around 800 to 1000 astale. 800 to 1000 participants from all over the country, or maybe from outside also. Already आमच्या ग्रुपाचे मेंबर्स सुद्धा UK based आसात, so they are going to come. So as it goes on further, we hope to make this one of the most recognized marathons of India, like Tata Mumbai Marathon. In fact, we are in touch with the organizers of Tata Mumbai Marathon also, and they give us guidance regarding what is to be done. So it will be an event of one of its kind, definitely in South Goa, and Margao is going to be a center of it. It will be a signature event for Margao. This will be a signature event of Ballistic Runners and a signature event of Margao and of South Goa. चीफ गेस्ट बी कोणाक करायला? विनीत कमिटी केली की त्याच्यानंतर चीफ गेस्ट रिनाऊंड रनर्स किंवा ते ब्रँड एम्बॅसिडर म्हणून अपॉइंट करपाचे असतात इंडियाचे टॉप रनर्स, ते बी सगळे करून आम्ही ते करतले. म्हणजे नॉर्थ टू साऊथ असे सगळे ठिकाणी त्याचो प्रोपागंड जावपाक आनी त्या तरेचे रनर्स जे इंडियेक आसा ते रनर्सांक आमी ब्रँड एम्बॅसिडर म्हणून कन्सिडर करून तो एडवर्टायज जाता. रूट फायनलायज केलो. रूट फायनलायज आता केला. त्याच्या आमच्या ते बुनियाद घातलेले कडेन आसा आमी आनी ती बुनियाद बरी जाल्ली कडेन आसा. सो आमचे PWD मिनिस्टर आमकां फूल सपोर्ट आनी होकार दिल्ले कडेन आसा आनी सगळे ऑथॉरिटीज आसा तांकां आमी डायरेक्ट केल्ले कडेन आसा की आमकां फूल सपोर्ट आनी कॉपरेशन करचें. सो वी आर गोईंग पॉझिटीव एनर्जी, टेकिंग दॅट पॉझिटीव एनर्जी वी आर गोईंग विथ. आता कितें जाता न्हू, रूट कित्याक इम्पॉर्टंट कारण रूट हो एम सर्टिफाय करचो पडटा. एम सर्टिफाय करतकीर वॉट एवर यू हांगा जें कंप्लीट केलें इट इज सर्टिफायड फॉर ऑल इंटरनॅशनल इव्हेंट्स. म्हणजे हांगाचो टायमींग तूं दिवन TMM क्वॉलिफाय जाता. हांगा टायमींग दिवन तूं इंटरनॅशनल व्हडले व्हडले मॅरेथॉनाक रिकॉग्नायज जाता. सो तो रिकॉग्नायज करपा खातीर आमचो जो कितें बेसीक खर्च आनी त्रास आसा पळय तो आमी सगळो घेवनच तो इव्हेंट करतले. Mukul Raipurkar. And we did well. And media is the best media should support. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.